प्रेज द लॉर्ड सगळ्यांकी ह्या घडये आमी एफेसकारांक बरयिल्लें पत्र मुंदरसून वरया. एफेसकारांक बरयिल्लें पत्र चॅप्टर 1-3 अंत आमी सर्वे करनच आसाव 2-3 हप्त्या थावन आमी सर्वे मुखारून वरया. पवित्र आत्मो आमकां कुमो करता. पवित्र आत्मो केदाळय आमच्या सांगात आसा ह्या एका बायबल सर्वेंत बायबल स्टडींत. ओके, पवित्र आत्म्यान चलोवचें ते चलोवण्यांत आमी संतोषान मुखार या. ह्या एका अध्यायांत चॅप्टर 1-14 म्हणसर आमी जायते पटी हें वाचलां. ह्या एका बायबल स्टडीक जॉयन जातानाय तुमी जायते पटी वाचलां. पूण हें वाचतना म्हाका कितें भोगलें म्हळ्यार वी कॅन सी द होली ट्रिनिटी in these 14 verses. ह्या 14 वर्सांनी बाप पूत आनी पवित्र आत्मो त्रयेक देवाक वा त्रयेक देवाची कामां हातूंत पळोवंक आमकां साध्य जातात. पळया थंय बाप जेजू क्रिस्ता थावन आनी पवित्र आत्म्या मुखांतर. हें तुमकां दिसता गे तूं? पळया उतार आमी पळोवया. 4 तावनूच आमकां मेळटा 4थ्या वर्सा तावन. पळया संवसाराचे स्थापने आदींच पळया क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विंचल्यांत. कोणें? बापान आमकां जेजू क्रिस्ता थंय आमकां ताची म्हणून विंचल्यांत. विंचल्या उपरांत कितें केलां ताणें? आमकां ताची भुरगीं करून घेतल्यान. वर्स नंबर 13 कितें सांगता आमकां? पवित्र आत्म्याक आमकां ताणें दिलां म्हणून आसा. मोर मारल्या म्हणून सांगलां. पळया उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाडून आयिल्ली सुवार्थ आयकली अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरले वेळी बासवणेच्या उतरां सरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारल्यान तुमी देवाची परजा जावंक पावल्यात. पळया गॉड द फादर, जिजस क्रायस्ट अँड द होली स्पिरीट. तर ह्या रितीन आमी घेवयेत हर एक आत्मीक आशिर्वादां बापा मुखांतरच प्रारंभ जाता. इन द बिगिनींग God is the beginning of everything. All the spiritual blessings comes from God. बापा थावन ते येतात आमकां. ते कोणा मुखांतर ह्या भुमीक येता? आमकां बावार्थ्यांक कोणा मुखांतर ते मेळटा म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां मेळटा. ही इज द ओनली वे टू द फादर ऑर फॉर अस थ्रू द फादर. पळया तो मात्र वाट. He is the way to go to Father. Or we can say like this, Jesus Christ is the only bridge between God the Father and us. We. आमकांय बावार्थ्यांकी मागीर सर्गाक भुरग्यांक आनी बापा मदलो एक आत्मीक रितीचें थंयसर वाट जावन आसा. आनी ताचे थावन वी आर कनेक्टेड टू गॉड. आने कट्ट म्हणटात. देखून ही आत्मीक आशिर्वादां बापा मुखांतर उत्पन्न जावन जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां अनभोग जावंक कशें साध्य? हाव वी कॅन एक्सपिरियन्स? बाय द होली स्पिरीट फ्रॉम द फादर थ्रू जिजस क्रायस्ट बाय द होली स्पिरीट. कितलें बरें आसा न्ही गे? बापा मुखांतर थंयसर प्रारंभ जाता. जेजू क्रिस्ता मुखांतर पवित्र आत्म्यांतय आमकां अनभोग जावचेंच आत्मीक आशिर्वादां. ह्या एका एफेसकारांच्या पत्रांत चॅप्टर 1 पवित्र आत्म्यान आम्हा सर्वां पासून ती बरोवन दवरल्यान. तर हें कित्याक सांगलें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवर नातल्याक आत्मीक आशिर्वादां अनुभव करूंक जायना. वन डज नॉट बिलीव इन जीसस क्रायस्ट
he or she cannot experience spiritual blessings. जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरनातल्या एका व्यक्तीक आत्मीक आशिर्वादांनी थंयसर भाग घेवंक जायना. दुसरें, ओके, पयलें तें. दुसरें, नवो जल्म घेवन पवित्र आत्म्याक मुद्रा जावन घेनातल्या की आत्मीक आशिर्वादांनी भाग घेवंक जायना, वांटोच ना. ओके, all those who are not born from Holy Spirit are born of God. देवातावन आत्मीक जल्म जोडी नासतना पवित्र आत्म्याक मुद्रा जावन काळजांत घेनातल्या कोणायकी आत्मीक आशिर्वादांत थंयसर वांटो घेवंक जायना, अनुभव करूंकय जायना. कित्याक म्हळ्यार ती आशिर्वादां जेजू क्रिस्ता मुखांत्र पवित्र आत्म्याच्या त्या प्रेरणा मुखांत्र म्हळ्यार ताच्या त्या कुमके मुखांत्र ते आमकां अनुभव करूंक जाता. देखूनच जायत्या क्रिस्तांवांक हें एक पडद्या फाटल्यान आशिल्लें तें जावन आसा, हिडन. इट इज हिडन फॉर मेनी सो कॉल्ड क्रिश्चन्स, बट फॉर एवरी चाइल्ड ऑफ गॉड, दोज हू हॅव द होली स्पिरिट इन देम, they can experience these spiritual blessings. देवातावन जल्मेल्या पवित्र आत्मो आसच्या एका व्यक्तीक भुरग्याक थंयसर ही आत्मीक आशिर्वादां अनुभव करूंक साध्य जाता. उरल्यांक एक केवल इन्फॉर्मेशन मात्र जाता. अदर्स इट इज ओन्ली द इन्फॉर्मेशन, गुड इन्फॉर्मेशन जाता, गुड न्यूज जाता, बट you cannot experience this. तुमकां ते ही आत्मीक आशिर्वादां तुमची करून घेवंक जायनात. एक बऱ्या रितीन वाव जाता, कितलें बरें आसा, भारी बरें आसा, गुड ब्लेसिंग्स, ऑसम ब्लेसिंग्स, येस म्हणून आमकां सांगूंक जाता, उडूंक जाता, नासूंक जाता. पूण येस, दीज ब्लेसिंग्स आर ऑसम, अमेझींग ब्लेसिंग्स, बट सिम्पली यू आर सेईंग, are you truly experiencing that? With that experience तुम्ही ते टेस्ट करणं, अनुभव करणं, ताच्या उपरांत अमेझींग ग्रेस ऑफ गॉड, अब्बा थँक्यू म्हणून जाते तसा गे आमकां, ऑसम ग्रेस थँक्यू म्हणून आमकां जाता गे. हे सगळं आत्मीक आशिर्वादां पासत बापाक आमी काळजा थावन अर्गां दिवंक साध्य जायचें जाल्यार पळय हांगा सांगता न्ही गे 6व्या वर्सांत 1:6 आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभाशें केल्ल्या कुरपेदेणेच्या महिमेक स्तुती जावची म्हणून ताचें योजन. पळया टू द प्रेज अँड हीज ग्लोरियस ग्रेस दॅट ही फ्रीली बेस्टोड ऑन अस इन द बिलवड. पळया हें जायचें जाल्यार इफ यू वॉन्ट टू प्रॅक्टीस दीस वर्स नंबर 6, you must be able to experience all these spiritual blessings. कितें सकट बरयलां हांगासर 3ऱ्या उतरांत कितें बरयलां, हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तसो बाप, क्रिस्तसोवे आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर ओतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत. हाका कारण कितें, स्तुती जावंक कारण कितें, वॉट इज द रिजन फॉर ऑल द स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स, आत्मीक आशिर्वादां पासत आमकां केदाळे आत्मीक रितीन आमकां स्तुती करूंक जाता गे. आमी सांगता कितें, देवाक स्तुती जावं, कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां बरें एक जेवण दिलां, देवाक स्तुती जावं म्हजी हर एक पिडा ताणें काण उडयल्या, देवाक स्तुती जावं देवान म्हाका बरें एक जॉब दिलां, देवाक स्तुती जावं जेजू क्रिस्ताक स्तुती जावं, पवित्र आत्म्याक स्तुती जावं, कित्याक म्हळ्यार बरें एक जीवन सांगाती कुटाम म्हाका दिलां, भुरग्यांक दिलां. हाका स्तुती करीचे की वय खंडीत करीचे, बऱ्या हर एका संगती खातीर जेजूक अर्गां दिचे. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो आमी नीज जावन देवाक स्तुती दिवचे जाल्ले हाच्या पासत न्ही, बगर खंयच्या पासत दिवचे. ॲज अ क्रिश्चन, ॲज अ चायल्ड ऑफ गॉड, ॲज अ बॉर्न एगेन चायल्ड ऑफ गॉड, नीज जावन देवाक आत्मीक आशिर्वादां अनभोग करचो तूं भुरगें जाल्यार खंयच्या पासत तूं स्तुती करताय गोतागी, बापा तुवें सर्गार तावन हर एका रितीचें आत्मीक आशिर्वादां म्हजे थंय जेजू क्रिस्ता मुखांत्र, जेजू क्रिस्ता थंय म्हाका तुवें
कितल्याय देखून तुका अर्गा अर्गा म्हणून आमी म्हणटा. पूण आमी कितलीं जाणां क्रिस्तांवां so called Christians are not experiencing these spiritual blessings. That is because of lack of knowledge. एक आत्मिक आशिर्वादांचे वळख नासतना जायतीं जाणां क्रिस्तांवां ही आत्मिक आशिर्वादां आज अनुभव करूंक साध्य जातात ना. आनी एक कितें म्हळ्यार आनी जायत्या जाणांक कित्याक अनुभव करूंक जायना म्हळ्यार फर्स्ट थिंग वी डू नॉट हॅव द नॉलेज ऑफ दीस स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स. दुसरें कितें म्हळ्यार यात एका अध्यायांत थंयसर एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 4 वर्स 30 थंयसर म्हणटा कितें म्हणला थंयसर पवित्र आत्म्याचें मन दुखय नाकात म्हणटा. डू नॉट ग्रीव द होली स्पिरीट ऑफ गॉड विथ पळया हांगा म्हणटा पळया ताचे थंय ताणें थंयसर वाचया आमी 30 देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखय नाकात कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हणून कळीत जमचे खातीर त्या आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. तर पवित्र आत्म्याक आमच्या पातका मुखांतर आमच्या स्वार्था मुखांतर आमी ताका दुखयता. पवित्र आत्मो आमचे थंयसर निश्चेतन जाताना ताका बेजार जाताना खंडीत जावन आत्मीक आशिर्वादां आमकां अनुभव करूंक साध्य जायना. फर्स्ट रिजन कितें म्हळ्यार लॅक ऑफ नॉलेज. ओके, आत्मीक आशिर्वादां आसात म्हणून तूं कितल्याक जाणांक गोत्तो ना. ओके, पत्रिका वाचा जायती लेटर्स बरयल्या नेगे. ऑल क्रिश्चन्स मस्ट रीड लेटर्स, epistles, acts of the apostles. सक्कड तुम्ही पळया. एक त्या विशयांत कितें ना नॉलेज ना. दुसरें कितें म्हळ्यार आमी जेसू क्रिस्ताक घेतल्या उपरांती पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करन आमी बावार्थी जाल्या उपरांती आमी कितें जावन आसा म्हळ्यार आमी पवित्र आत्म्याच्या विरोध वा देवाच्या त्या कुशेच्या विरोध रितीन आमी पातकां करचे वरवीं फोट मारची जावंक पुरो. आनी सकड कितें सकड आसा गी द्वेश जावंक पुरो, हगेतन थंयसर मोसोरो ते सकड देवाक थंयसर कुशेचें न्हय जाल्लें तें आमी करता आसतना पवित्र आत्मा आमचे भितर थंयसर मन आमी पवित्र आत्म्याचें दुखयता आनी तवळ आमकां आत्मीक आशिर्वादां अनुभव करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमचे भितर आत्मीक आशिर्वादांचे थंयसर अनुभव हाडसेंत पवित्र आत्म्यान. इट इज अ वर्क ऑफ होली स्पिरीट. पवित्र आत्मो सो आमकां तें एक्सपिरियन्स करूंक दिता. आमकां जावन हे एक्सपिरियन्स करूंक जायना. विदाउट होली स्पिरीट वी कॅनॉट. ओन्ली बाय द होली स्पिरीट. इट इज द वर्क ऑफ गॉड इन अस. हे देवाचें काम आमचे भितर जावन आसा. पवित्र आत्मो देव जावन आसा आनी पवित्र आत्म्यान आमचे भितर काम करतना मात्र आमकां ही आत्मीक आशिर्वादां अनुभव करूंक साध्य जाता. हें आमच्या मायंडांत आसाचें. कोणीय जावंक पुरो पातकांत आसत जाल्यार रिपेंट जाया. Confess your sin before God and repent and turn away from that sin so that you can experience spiritual blessings. तुमकां पवित्र आत्म्यान आत्मीक आशिर्वादां अनुभव करूंक जाता. ओके, परते आमी सांगता पवित्र आत्मो नातल्ल्यांक पवित्र आत्मो नातल्ल्या क्रिस्तांवां जायतीं जाणां आसात. तांणी सांप्रदायीक रितीन थंयसर क्रिस्तांव जाल्यांत वंशपारंपर्य रितीन थंयसर ट्रेडिशनल क्रिश्चन्स जनरेशनल क्रिश्चन्स आसात. ओके, थंयसर आजाच्या काळांत थावन थंयसर पिज्जाच्या काळांत थावन आमी पारंपारीक रितीन आमी क्रिस्तांव जाल्या. ओके, जायतीं जाणां तशीं आसात. त्या एका क्रिस्तांवपणांत आसलीं जावं पुरो संप्रदाय रितीन थंयसर कितेंगीच थंय बायलें आचरण करन ह्या एका धर्मांत आमी थंयसर सेरवल्ल्या वरवीं आमी क्रिस्तांव म्हणून ह्या संवसारांत आमी थंयसर दिसून येतात आसा बायलीं आचरणां करन. दुसरें थंयसर बायले जाती जनांगाचें आचरण दुसरें वा धर्मांत आसचें आचरण दुसरें. आनी ह्या एका कार्यांत हांव क्रिस्तांवां जायतीं जाणां आमी आसाव आनी पारंपर्य रितीन म्हळ्यार आमी आजातावन पिज्जातावन थंयसर वंशावळीतावन आमी क्रिस्तांव जाल्यां. हें युजलेस युजस. तुमी देवाक युजलेस
जायना यूज जायनात आनी आत्मीक आशिर्वादय तुमकां अनुभव करूंक जायना. दोज हू आर ट्रेडिशनली क्रिश्चन्स अँड genetically Christians, you are not able to experience the spiritual blessings unless and until you are born of God, you are born again. वंशपारंपरेंत जावन वा थंयसर सांप्रदायीक रितीन तुमी क्रिस्तांव जाल्यात जाल्यार तुमच्या जिवितांत आत्मीक आशिर्वादां तुमकां अनुभव करूंक जायना. जायचे जाल्यार पयलें तुमी नव्यान जल्माचे पवित्र आत्म्याक तुमी घेतल्यार मात्र तें साध्य. आनी एक सांगया, ओके, वंश पारंपरे जावन पवित्र आत्म्याक तुमकां घेवंक जायना. जेनेटिकली यू कॅन इनहेरिट सम प्रॉपर्टीज, ओके, through that genealogy, but you cannot receive the Holy Spirit through that genealogy. Okay, genetically you can receive some sickness, some behaviors of your parents or grandparents, okay, some characters, some external appearance म्हणतात, okay, but you cannot inherit God through your parents. तुका तुमच्या आवय बापाय तावन देवाक घेवंक जायना, थंय तावन येना. यू नीड गॉस्पल. शुभ वार्ता आमकां कितें करता म्हणल्यार नव्यान आमकां जल्मशें करता. देखून बायबल आमकां कितलें क्लियर रितीन सांगता पळया, 2 Corinthians 5:17 थंयसर सांगता, इफ एनी वन इज इन क्रायस्ट जीसस इज न्यू क्रिएशन. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांतय जियेता तर वा एक जाता तर तो एक नवी रचना, ब्रँड न्यू, नॉट रिन्यूड पर्सन, नॉट रिमेक, रिबिल्ड न्हय, न्यू, ब्रँड न्यू, फ्रेश, न्यू क्रिएशन. पोरणे तें गेलें पळया, ओल्ड पास्ट वे, नो कनेक्शन विथ द ओल्ड. पळया सगळें नवें जालां. तितलें एक गॅरंटी थंयसर देवाच्या उतरा मुखांत आमकां तो दिवन आसा, तितलें गॅरंटी आमकां तो दिवन आसा. देखून पवित्र आत्म्याक आमकां ताणें थंयसर वंश पारंपरे जावन कोणायतोन आमकां घेवंक जायना. अँड यू कॅनॉट रिसीव होली स्पिरीट विथ एनी रिच्युअल्स. एक रिच्युअलिस्टीक वे यू कॅनॉट रिसीव द होली स्पिरीट. देर इज नो रिच्युअल्स इन दीस वर्ल्ड ऑर एनी रिलीजन थ्रू यू कॅनॉट रिसीव होली स्पिरीट. आतां कोणी तुमच्या लागीं येवन हे एक रिच्युअल्स आच्या तावन तुका थंयसर पवित्र आत्म्याक घेवेत म्हळ्यार दॅट इज द डिसेप्शन ऑफ द इविल स्पिरीट. Antichrist, he is against the gospel of Jesus Christ. He is against the grace of God. He is against the church, teachings of the church, apostles. ह्या एका बायला आचरणा मुखांतर कोणी तुमच्या लागीं येवन ह्या पवित्र आत्म्याक घेवयेत वा ह्या एका वंशांत तुमी जल्मून ह्या वंशांत आशिल्ल्या वरवीं पवित्र आत्म्याक तुमी घेवयेत म्हणून कोणेंय तुमकां बोधन करचें जाल्यार वा सांगचें जाल्यार तें देवाक विरोध जावन आसा. तें धर्मसभेक थंयसर बोधनाक, थंयसर पवित्र सभेच्या बोधनाक थंयसर विरोध जावन आसा. आपोस्तलांच्या बोधनाक विरोध जावन आसा. जेजू क्रिस्ताक विरोध जावन आसा. तें एक पैशाचीक बोधन जावन आसा. जणांक सतत विंगड करचें तें बोधन जावन आसा. देर इज नो सच थिंग्स. डोंट ट्रस्ट. तसलें सिस्टम म्हणटा ना बायबलान. मुनीस सांगता पाती नाकात. कित्याक इतले सिरियसली आमी सांगून आसा म्हळ्यार हे एक बायबल सर्वे, एक बायबल स्टडी करतना एक इन्फॉर्मेशन काणयोन गेल्यार कितेंच प्रयोजन ना. You will get information, but that information to be experienced in your life. आतां हांव एक बरें एक आंब्या विशांत तुमकां सांगता, माहिती दिता आनी तें तुमी विवरण आयकून A to Z तुमी त्या मँगो विशांत, त्या एका आंब्या विशांत तुमी शिकतात. A to Z तुमी गोत्ता पूण तुमी टेस्ट करूना. जर तर तुमी मँगो पळोवन जर तर एक्सपिरियन्स करूना वा ते खावना जाल्यार, टेस्ट करूना जाल्यार कितें प्रयोजन. तशेंच आमी आतां वर्स बाय वर्स टीच करन तुमी हर एक बरोवन काण येतात. स्टेप बाय स्टेप आमी सांगता तें नोट करतात. सगळें तुमकां कळटा, बरयतात. पूण तुमच्या बुदवंत तुमकां अर्थ जाता. यू आर कन्विन्स्ड इन युअर हेड, ओके, बट यू आर नॉट एक्सपिरियन्स. वॉट इज द यूज. पळय हे सकट जाणा जावन कितें प्रयोजन तर.
तुमकां जर तर साकून पळोवंक जायना जाल्यार तें अनभोग करूंक जायना जाल्यार कितें प्रयोजन. तुमकां अनभोग जाता म्हणल्यारचे एविडन्स कितें म्हळ्यार यू आर एक्सपिरियन्सींग ऑल दीज स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स एज अ चायल्ड ऑफ गॉड. एक भावार्थी जावन देवाचो भुरगो जावन हें एक अनभोग करून तूं जियेताय म्हणल्यार आधार कितें. हाऊ डू यू नो कशें तुका अर्थ जाता. कशें अर्थ जाता म्हळ्यार यू वील हॅव द पॅशन इन युअर हार्ट टू सर्व द लॉर्ड. देवाची सेवा करीची म्हणलें तें एक भितर एक आशा उत्तेजन तुजे भितर आसता अँड यू वील हॅव द डिझायर टू बी लायक क्रायस्ट जीजस. तुज्या काळजांत एक आशा आसता हांवें जेजू क्रिस्ता बरी जायचें. ते डिझायर इनक्रीज जाता डे बाय डे. दीस वेता वेता ती आशा ती सडता. कोणा बरी जायचें जेजू बरी हांवें जायचें म्हणून तसली आशा सडता आनी त्याच रितीन यू वील हॅव द पॅशन टू सर्व द लॉर्ड. त्या बापाची जेजू क्रिस्ताची ते सेवा करीचे जेजूच्या राजा खातीर हांवें जियेचें शुभ वार्ता परगट करची म्हणली आशा तुजे थंय सडता. यू वील डू बट that passion will increase. At the same time, this desire to be like him, into the image of Christ Jesus, जेजू बरी हांवें जायचें जेजू क्रिस्ता बरी हांवें जायचें असली आशा आमचे थंय सडता. पूण आमकां कितें जावन आसा म्हळ्यार वी नो ऑल दीस थिंग्स. आमकां पुरो गोत्ता हें सगळें गोत्ता आमकां गुतून आमकां आमी जेजू क्रिस्ता बरी जायचें म्हणून देवान आमकां विंचून काडला म्हणून आमकां सगळें गोत आसा. जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगट करीचें म्हणून आमकां गोत आसा. पवित्रत्म्याक आमी घेवचें म्हणून आमकां गोत आसा. पवित्रत्म्याचें सक्तीन बरोवचें करूंक जाता की जायना. आमकां गोत्त आसा तितल्यांत गोत्ता तितल्यांत फिनिश्ड. यू नेवर टेस्टेड एट. तुमी आनीकी अनभोग करूं ना. वॉट इज द रिजन कितें म्हळ्यार मेनी ऑफ युअर डिसिव्ड. तुमी वंचनाक वळख जाल्यात. तुमी बॉर्न अगेन जाल्यात म्हणलें वंचन जालां तुमकां. पूण तुमी जल्मनात नव्यान जल्मून पवित्रत्म्याक घेतला म्हणून आमी चिंतून वंचनाक वळख जाल्या. मोगाच्या भावा भयणीनो ही आत्मीक आशिर्वादां कितें सकट आमी एक्सप्लेन करना सांगी हें आमच्या जिवितान अनभोगाक येचें अनभोग करूंक जाता गे म्हळ्यार 100% हें अनभोग करूंक जाता. एट ए टायम संपूर्ण रितीन अनभोग करूंक जाता गे म्हळ्यार ना जायना. आतां बाकेटींत एका आयदनान फुल्ल शीत आसा म्हण चिंता सगळें तुमी खातात गे. तुमी रातीक जेवंक पुरो वा सकाळीं दनपारां रातीक तुमी जेवंक पुरो वा तुमच्या प्लेटीन 100 इडल्यो आसात म्हण चिंता एकूच पुटी तुमी 100 इडल्यो एकूच पुटींक खातात गे ना. इल्लें इल्लें स्पुनांत हातांत तुमी इल्लें इल्लें खातात मागीर बट यू वील फिनीश एवरीथींग. तुमी मागीर तें खातात. यू कॅन ईट एवरीथींग. इट इज योर्स. तुजें तें जावन आसा. मेनी ऑफ युअर नॉट एट स्टार्टेड ईटिंग दीज स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स. म्हळ्यार जायतीं जाणां ही स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स आत्मीक आशिर्वादां एक्सपिरियन्स करूंक सुरू करूं ना. कित्याक जाणवायना. आनीक नव्यान जल्मनात. नव्यान जल्मान आसतना जायत्या जाणांक ह्याच्या विशयांत गोत्तू ना कळीत ना जाणवायना आनी पवित्रत्म्याक जायत्या जाणांनी दुखयलां. देखून आत्मीक आशिर्वादां पयस आसात अनभोग करूंक जायना. देखून तो हें आमच्या मायंडांत आसाचें विथ दीस वील कंटिन्यू. ओके हें सकट आमच्या मोतींत आसून दी आनी मोतींत आसूनच आमी मुखार या. ओके हें उतर आमी परते वाचया. कितले पुटी आमी वाचल्यार हें पावना. ओके कोण सकट बायबल तुमी आसा गी बायबल ओपन करन तुमी थंयसर तुमचें बायबल काण घेया नोटबूक काण घेया आनी पेन काण घेवन हें सकट बरोवन काण घेया. थंयसर नोट करा मार्क करा. वी आर स्टडींग टुगेदर बाय द हेल्प ऑफ द होली स्पिरीट. ओके पळया वाचया आमी 1:3. ओके हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्ता सवें आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत. खंयची सकड आत्मीक आशिर्वादां आमकां दिल्यांत वतल्यांत. फाटल्या क्लासींत आमी पळयलां आत्मीक आशिर्वादां आनी भौतीक आशिर्वादांक आसचो तो व्यत्यास आमी सांगला. आत्मीक आशिर्वादांनी थंयसर थोडीं ह्या एका पत्रांत बरयल्यांत म्हणून सांगलां. थोडीं बरयल्यांत सकट बरोवना. ओके
ही आत्मिक आशिर्वादां खंयची सकड आसात. हाऊ मेनी स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स आर रिटन इन दीस लेटर, इन दीस एपिस्टल. ह्या एका पत्रांत कितली आत्मिक आशिर्वादां बरयल्यांत. ह्या एका अध्यायांत, ओके, फर्स्ट चॅप्टरांत कितली आत्मिक आशिर्वादां आमी कावंट केल्ली लास्ट टायम. इन क्रायस्ट, इन क्रायस्ट, इन क्रायस्ट म्हणून आमी 10 कोण आमी थंयसर कावंट केल्ली न्ही. परते आमी एक रिविजन करया. ओके, रिविजन. ओके, लेट अस फोकस once again on the spiritual blessings listed in Ephesians chapter 1. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले चॅप्टर 1 आसची ती आत्मिक आशिर्वादां खंयची पुराय आसात गी म्हणून आमी परते एक पुटी आमची दिश्ट लावया. ओके, पयलें पळया, संवसाराच्या स्थापने आदींच आमकां ताणें विंचून काडल्यांत. क्रिस्ता थंय आमकां विंचून काडल्यांत. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासून ताणें आमकां जेसू क्रिस्ता थंय आपणाची भुरगीं जायशें पयलींच नेमल्यांत. ताची खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली. पळया, हाका काले म्हणटात एलेक्शन. गॉड चोज अस इन क्रायस्ट बिफोर द फावंडेशन ऑफ द वर्ल्ड टू बी होली अँड ब्लेमलेस बिफोर हिम इन लव. संवसाराच्या स्थापने आदींच. हाका कारण कितें? रिजन वाय डीड गॉड चूज यू? वाय डीड गॉड चोज अस? आमचे वयर आशिल्ल्या मोगा वरवीं पळय, मोगा पासत आमकां जेजू क्रिस्ता थंय आपणाची भुरगीं जायशें पयलींच नेमल्यांत. ताची खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली. आतां एक एक्सप्लेन करूंक वचना आमी. आतां हांगात स्टार्ट जाता. किंची सकड आत्मिक आशिर्वादां आसात म्हणून आमी कावंट करया. ओके, जेजू क्रिस्ता थंय आमकां देवान ताची भुरगीं जावन विंचून काडल्यांत. ओके, फर्स्ट इलेक्शन. ओके, देवान आमकां विंचून काडलां. विंचोवन म्हणटात इलेक्शन. देवान आमकां ताची भुरगीं जावन ताणें विंचून काडलां, विंचोवन केलें आमकां. पयलें एक आशिर्वाद, पयलें म्हणूंक जायना, आंतू एक बरयल्लें आत्मिक आशिर्वाद. ओके, ताच्या उपरांत ओके आमकां इलेक्ट केलें. ताच्या उपरांत कितें केलें? आमकां चूज केलें. चूज केल्या उपरांत आमकां ताची भुरगीं जावन ताणें घेतलां. बेश्टें एक चूज करन आमी कोणाक एक चूज करता. चूज करन जाल्यार आमी थंयच सोडून वचयत. पूण देवान आमकां थंयच सोडून वचुना, आमकां सिलेक्ट करून. ही सिलेक्टेड अँड एडॉप्टेड. He selected us and adopted us into his family. God's election and adoption. पळय, पोस्कीं भुरगीं करन आमकां एडॉप्ट केलां. ओके, तिसरें आमकां कितें म्हळ्यार 7th वर्स आमी वाचता. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचें आमकां बोगसाणें मेळ्ळां. पळया, पातकाचें बोगसाणें. पळया, तिसरें कितें? आमकां सोडवण लाभल्या. पळया, रिडेम्पशन अँड रिमिशन. डेलिव्हरन्स. ओके, रिडेम्पशन, फॉरगिवनेस. आमकां बोगसाणें मेळ्ळां आनी कितें मेळ्ळां? आमकां सोडवण मेळ्ळ्या. पळया, डेलिव्हरन्स मेळ्ळां. पळया, पातकाचे बोगसाणें मेळ्ळें आनी सोडवणी लाभल्या. दोनी आमकां गरजेचें जावन आसा. एक रिडेम्पशन, फॉरगिवनेस, बोगसाणें. कितलें जालें आत्मिक आशिर्वादां. देवान आमकां विंचून काडलें. एक देवान आमकां पोस्कीं करून घेतली. देवान आमकां बोगशिलें, पातकां बोगशिलीं. आमकां पातकां तावन सोडयलें. कितली जाली? 4 जाली न्ही गे. ओके, नेक्स्ट 9th वर्स पळया. आपले सगळे जाणवायन आनी बुदवंतकायेन क्रिस्ता थंय जारी करूंक सुरवेर तावन केल्ले ते येवजणेचो गुट ताणें आमकां आतां कळीत केल्या. कितलें एक व्हडलें आशिर्वाद. पळया, अद्भुत रितीचें काम देवान आमकां ताणें केलां. हें एक स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग जावन आसा. हें भौतीक न्ही, हें भौतीक जाणवाय न्ही. पौल सांगता न्ही गी, हें एक
ह्या अधिकाऱ्यांचे थंयसर नासांवचे जाणवाय न्ही, ह्या जाणट्यांचे थंयसर जाणवाय न्ही, बुदवंत कांय तावन मेळ्ळी जाणवाय न्ही, एक युनिवर्सिटींत वा सेमिनरीन मेळचें जाणवाय न्ही, ह्या एका कॉलेजींत तावन इस्कॉलांत मेळची जाणवाय न्ही. बगर जेजू क्रिस्त थंय मात्र मेळची जाणवाय जावन आसा. हिडन इन क्रायस्ट जीसस, इन क्रायस्ट, इन हेवनली प्लेसीस. नव्यान जल्मल्ल्या आत्मीक जल्म घेतिल्ल्या अर्येकल्यांक उचित रितीन फुकट रितीन दिल्लें हें जाणवाय जावन आसा. पळया, सुरवेर तावन केले ते येवजणेचो गूट आमकां ताणें कळीत केला. कोणा वरवीं? क्रिस्ता थंय म्हूण बरयलां. पळया, जाणवायन आनी बुदवंत काय ना, क्रिस्ता थंय जारी करूंक सुरवेर तावन केल्ले ते येवजणे गूट ताणें आमकां कळीत केला. कितलीं जालीं आत्मीक आशिर्वादां? 5 जालीं न्ही गे. ओके, 5 स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स. ओके, तुमी कावंट करतना चड जालें उणें जालें म्हूण चिंतचे नाका, पूण तुमी मिस करनाकात. ओके, 13th वर्स आमी पळया. उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाडून आयिल्ली सुवार्ता आयकली अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर बावार्थ दवरले वेळी बासावणेच्या उतरासरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोरमारल्यान तुमी देवाची पर्ज जावं पावल्यात. एक व्हडले आत्मीक आशिर्वाद जावन आसा. यू आर सील्ड बाय द प्रॉमिस्ड होली स्पिरीट. हातून 3 आत्मीक आशिर्वाद आसात ह्या एका. पळया, पयलें कितें म्हळ्यार सताची सुवार्ता तुमी आयकून म्हणून आसा. पळया, गॉस्पल इट सेल्फ इज अ स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग न्ही गे. सताचो संदेश खंयचो? शुभ वार्ता आत्मीक जावन आसा, आत्मीक आशिर्वाद जावन आसा. ओके, शुभ वार्ता म्हणच्या की देवाचें उतार एंटायर बायबल इज स्पिरिच्युअल. बट इफ यू ट्राय टू लर्न इट, understand it by your human wisdom, carnal mind, natural wisdom, you will be deceived. You cannot understand anything. तुझ्या त्या स्वंत जाणवाय वरवीं तुझ्या मनशाच्या टॅलंटांत तावन बायबलांत आसचें तूं अर्थ करूंक प्रयत्न केल्यार तूं मोस जावचें, वंचन जावचें साध्यता आसा. यू कॅनॉट मीट क्रायस्ट. जेजू क्रिस्त मेळचो ना, दुसरो कोणी मेळूंक पुरो. जेजू क्रिस्त मेळाचें तुका पयलें. ओके, एंटायर बायबलांत थंयसर लिपून आसचें गुट कितें जावन आसा म्हणजे जेजू क्रिस्त जावन आसा. हिडन ट्रेजर ऑफ बायबल इज जीसस क्रायस्ट हिमसेल्फ. वॉट ट्रेजर इज हिडन इन एंटायर बायबल? क्रायस्ट, जीसस क्रायस्ट, द सन ऑफ गॉड. जेजू क्रिस्त, जीसस क्रायस्ट इज अ रेवलेशन ऑफ द बायबल. बायबल सगळो बायबल रिवील करता जेजू क्रिस्ताक. अशें बायबल थंयसर ओपन करतना कोण उबो रावता? जेजू उबे रावता. नॉट ब्लेसिंग्स, आशिर्वादानय उबे रावचे वा सुटका सोडवण दुसऱ्यांचें न्ही. जेजू क्रिस्त आमकां रिवील जायचे. ओके, सो गॉस्पल इट सेल्फ इज अ स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स, वर्ड ऑफ गॉड अँड गॉस्पल फॉर युअर सॅल्वेशन. आमची सोडवणी तशेंच. यू कॅनॉट सी, यू कॅनॉट एक्सपिरियन्स फिजिकली. तुज्या कुडीन ते एक्सपिरियन्स करूंक जायना. बगर फेथ बावार्था वरवीं तुका एक्सपिरियन्स करूंक जाता. दॅट इज ऑल्सो स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स, आत्मीक ब्लेसिंग्स जावन आसा. हे फेथ खंय तावन येता? बावार्था वरवीं खंय तावन? वर्ड ऑफ गॉड तावन येता. दॅट इज ऑल्सो स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स. यू कॅनॉट सी इट. तुका पळोवंक जायना. बावार्था पळोवंक जाता जायना, आपणूक जाता जायना, बट यू कॅन एक्सपिरियन्स इट. तुका अनुभव करूंक जाता फिजिकली न्ही बगर, बट स्टील यू कॅन एक्सपिरियन्स. वेर? इन युअर स्पिरीट. आत्मीक रितीन अनुभव करूंक तुका साध्य जाता. बट फॉर द पीपल ऑफ दीस वर्ल्ड म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या व्यक्तीक एक पिशेपण जावन आसा. कशें जावचें तुमकां मात्र अनुभव करूंक? कित्याक आमकां जायना? कित्याक म्हळ्यार तुका नव्यान जल्म न्हय. तूं आत्मीक रितीन कुड्डेपणांत आसाय. देखून आत्मीक कुड्डेपण तुजें तावन वेता आसतना, नवो जल्म तूं जोडता आसतना तें खंडीत साध्य आसा. देखूनच ह्या एका बायबल सर्वेंत मागणें कितें केलें आमी? ह्या एका अध्यायांत थंयसर 18th वर्स आसा. कितें आसा? कितें आसा म्हळ्यार तुमचे अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यांत आसता. देवान तुमकां कसल्या बरवशाक आपयल्यान म्हणून तुमी समजा जाय.
आपले परजेक म्हणून तयार केल्ल्या केद्या वरत्या ग्रेस्तकायच्या दायजान तुमकां वांटेली केल्यान म्हूण तुमकां कळा जाय. आपणाचेर बावाडतान दवरतल्या थंय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेश्ठ म्हूण तुमी जाणा जाय. हेंच म्हजें मागणें. पळया, हे आमकां अर्थ जायचे देखून आमी मागाचे. आमी एकामेका पासून मागया. ह्या पासून एक एफेसकारांक बरयल्ल्या एका पत्रांत पावलान मागले मागणें जावन आसा. ही आत्मीक आशिर्वादां इतलीं आसल्यार तांकां ती पळोवंक जायनातलीं. ती एक आत्मीक आशिर्वादां तांकां एक्सपिरियन्स करूंक जायनातलें. ट्रॅजेडी इतली एक आत्मीक आशिर्वादां तांचे ती आसल्यार तांकां ती आत्मीक आशिर्वादां अनुभव करूंक जायना. ती तांकां पळोवंक जातात ना. कारण कितें? दे आर स्पिरिच्युअली ब्लायंड. आत्मीक त्या कुड्डेपणान ती आसलीं. देखून तो आत्मीक आशिर्वादां आमकां नीज जावन अनुभव करूंक साध्य जायचे जाल्यार आमचे आत्मीक दोळे, अंतस्करणाचे दोळे ते उक्ते जायचे. ताची जाणवाय जायचे. ते कोणें दिवचे? पवित्र आत्म्यान दिवचे. ओके, आमी देखून रिपेंट जावन पातकाक पाठ करन आमी मागाचे. पवित्र आत्म्या लागीं मागाचे. पवित्र आत्मो आमचो मजतदार जावन आसा आनी तो आमकां कुमोग करता ते एक्सपिरियन्स करूंक. ओके, जायतीं आशिर्वादां जेजू क्रिस्तांतय आमकां ताणें दिलां. खंयचीं आशिर्वादां ह्या घडी आमी लिस्ट केली. एक, देवान आमकां विंचून काडलां. आमी पातकी जावन आसतनाच देवान आमकां विंचून काडलां. विंचून काडल्या उपरांत आमकां खंय आपोवन येयलें? घरा आपोवन येयलें. ही चोज अस. आफ्टर चोजींग ही टूक अस टू होम. एडॉप्ट केलें आमकां. आमकां सिलेक्शन केलें. ताच्या उपरांत घरा येयलें. भुरग्यां बरी काम करूंक न्ही, कुली कामाक दवरूं ना. बगर आमी खंय वाटेर आसल्या आमकां विंचलें, विंचून काडून मुल्याक आमकां दवरूं ना. बगर आमकां सिंहासनार बसयलां भाव भयणीनो. आमकां ताच्या त्या एका जाग्यार बसयलां. तूं म्हजो पूत, ये बस हांगा, सिट विथ मी. टेबलांत जेवणार बसतना हांव बसता आसतना डायनींग टेबलार म्हज्या सांगाता बस म्हणून त्या रितीन बापान कशें ताच्या भुरग्याक सांगाता बसयता की त्याच रितीन आमकां ताणें एडॉप्ट केलां. एक भुरगो जावन आमकां एडॉप्ट केलां. हें सगळें एवेलेबल इन क्रायस्ट, नॉट इन ABCD XYZ. Only in Christ Jesus. All these spiritual blessings you can get by faith. बावडता मुखांतर जेजू क्रिस्तांतय मात्र हर एक आत्मीक आशिर्वादां अनुभव करूंक जाता. आमकां विंचून काडन, आमकां भुरगीं करन, आमकां भितर काणयोन. ओके, तिसरें कितें? आमकां ताणें तें आमची पातकां बक्षिल्यांत. ओके, आमची पातकां ताणें लेखा काडूनात, बगर तीं बक्षिल्यांत. एक एक आमी आत्मीक आशिर्वादां मुखल्या दिसांनी आमी नियाळ करया. ओके, नेक्स्ट, रिडेम्पशन. न्ही सोडवण आमकां दिली. पातकां थावन आमकां सोडवण दिली. न्ही ती चेनंत कट केली. रिडीम्ड म्हणटात. मागीर ते जॉयन करूंक जायना. ते कट करून उडयलां. केवल आमी एक पळयल्यार एक सोर्न आमी जेला गेल्या म्हणून चिंत्या. ओके, सोर्न जेलाक गेल्या. जेलाक गेल्ल्या वेळार आमी कोणाची ती वस्त थंयसर सोरली गी तो मनीस येता. हांवें तुका बक्षिलां आनी आय फॉरगिव यू म्हणून, आय वील नॉट पनीश यू, यू बी हॅपी म्हणून सांगून तो वेता. ओके, ब्लेस करून वेता. आमकां ते गिल्ट केलें. ओके, आमी खंय आसा? जेला भितर आसा. जेजू क्रिस्तान तशें केलें न्ही. जेजू क्रिस्तान येवन पुता तुवें कित केल्ली सकट पातकां तुका बक्षिल्यांत. डोंट फील गिल्ट नाका तुमकां. ओके, त्या पातका विशयांत तुका एक गिल्ट नाका. हांवें तुका थंयसर पातकां बक्षिल्यांत आनी म्हज्या रक्तान तुका धुवन नितळ केलां आनी तुका वारी करनाका. हांवें बेल दिलां. हांवें पे केलां प्रायस फॉर यू आनी तुका आतां जेलांतून भायर येवेत. भायर येवन ये म्हज्या सांगाता चल. हांवें तुका जाय जाल्यार मॉल दिलां. कितें पेनाल्टी बांदिचें गी तें सकट हांवें बांदून जालां. तुका बोक्साणें दिलां. हांव तुका ह्या फुडां तुका हांव थंयसर पानीश करना, तुका शिक्षा दिना. बगर हांव तुका म्हजो थंयसर इश्ट म्हूण आपयतां. आय वील नॉट कॉल यू एनी मोर स्लेव ऑर एनी सर्वंट, पूण हांव तुका आज तावन इश्ट म्हूण आपयतां, फ्रेंड म्हूण आपयता म्हणटा.
पळया इश्टा पसोत प्राण दिवच्याकी मोगाच्याकी दुसरो मोग ना म्हणल्या बरी जेसू क्रिस्तान आमची पदकां बक्षिल्यांत आनी आमकां सोडवणी दिल्या. सो वी शूड नॉट लिव इन दॅट गिल्ट अँड कंडेमनेशन. रोमन्स चॅप्टर 8:1 थंयसर आसता दंडन तीर्प ना जेजू क्रिस्ता थंय आसल्यांक दंडन तीर्प ना म्हणा. दॅट इज रिडेम्पशन. तसले एक सोडवण आमकां आशिर्वाद जावन जेजू क्रिस्तान देवान दिला. काउंट करूंक जायना न्ही गे, काउंट मिस जाता तसा न्ही गे. वडना काउंट मिस जाल्यार वडना, मेसेज मिस जावची नाका. ओके, नो प्रॉब्लेम, बट मेसेज शूड नॉट मिस. ओके, खंयचे सकट आमी शिकल्या, एक देवान आमकां विंचून काडलां, दुसरें आमकां थंयसर पोस्कींग करून घेतल्यान आमकां घरा व्हेलां, तिसरें आमकां थंयसर पातकां बक्षिल्यांत आमकां सोडवण दिल्या. ताचे उपरांत कितें केलां, ताचे उपरांत आमकां सर्गींचे थंयसर गूट, ओके, सर्गींचे गूट आमकां जाणा जावचे बरी ताणें एक अवकाश आमकां करून दिला. ओके, मिस्ट्री ऑफ हीज वील पळया, व्हेरी इम्पॉर्टंट. ओके, तसो एक मिस्टिरियस वील म्हूण येता. ओके, तें आमकां जेजू क्रिस्ता थंय देवाच्या येवजणेचो तो गूट आमकां जेजू क्रिस्तान दिला. ओके, वी नीड टू टेस्ट ऑल दीज थिंग्स. ओके, हे सकट आमी टेस्ट करीचे. हे सकट आमकां आमी आसा म्हणून आमकां गोत्ता जाता, पूण आमकां हें अनुभव करूंक जाता की जाता, खंडीत जाता. ओके, आमी सांगता खंडीत जावन ताचे उपरांत कितें आसा, शुभ वार्ता. ओके, शुभ वार्ता मेळ्ळी, ताचे उपरांत कितें जालें, भावार्थ आत्मीक आशिर्वाद, नवो जल्म आत्मीक आशिर्वाद, थंयसर पवित्रत्म्या मुखांत मुद्रा आमी मोर मारली तें एक व्हडलें एक आशिर्वाद. ताचे उपरांत कितें मेळ्ळो, देवत्व मेळ्ळो आमकां. फायनली आमी सक्सीड जाल्या, पवित्रत्म आमकां मेळ्ळो. एकाकी फायनल मुद्रा कोण जावन आसा, पवित्रत्म जावन आसा. आय एम हू आय एम, जसो आसा तसो आसचो देव. कित्याक, तूं म्हजो. कित्याक म्हळ्यार तूं म्हजो जावन आसाय, यू आर माय प्रॉपर्टी, आय एम युअर ओनर म्हणून आमच्या भितर रावून तो सांगून आसा. नाव ते व्हडले एक आशिर्वाद जावन आसा, आत्मीक आशिर्वाद. नाव युअर बॉडी इज टेम्पल, दॅट इज अ स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग. आमची कूड कितें जावन आसा, आत्मीक आलय जावन आसा, देवाळ जावन आसा. दोळ्यांक दिसता की दिसना, दोळ्याक दिसता कितें, हे कुडीचे थंयसर पायले, थंयसर रगत, मांस, आडां, थंयसर स्कीन कलर, केस पुरो दिसता. दॅट स्पिरिच्युअल हाऊस कॅनॉट बी सीन, बट यू आर स्पिरिच्युअल हाऊस ऑफ गॉड. तूं देवाचें मंदीर जावन आसाय. कित्याक म्हळ्यार तुजो देवाचो आत्मो तुजे भितर आसा. बिकमींग द टेम्पल ऑफ गॉड ऑल्सो स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग. देवाच्या कृपे वरवीं आमी मंदीर जावचें आत्मीक आशिर्वाद जावन आसा. आनी एक आत्मीक आशिर्वाद कितें म्हळ्यार ह्या एका अध्यायांत थंय एक अखेरीक सांगता, चर्च, वी आर द मेंबर ऑफ द बॉडी ऑफ क्रायस्ट जीजस. ओके, पवित्र सभा ताची कूड म्हणटा. पळया पळया, पवित्र सभा जेजू क्रिस्ताची कूड जावन आसा. हांव त्या सभांत एक अंग जावन आसा. आय एम द मेंबर इन द बॉडी ऑफ गॉड जीसस क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचो सांदोव जावन आसा. दॅट इज ऑल्सो अ बिग स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग. ओके, ते एक व्हडले एक आत्मीक आशिर्वाद जावन आसा. दोळ्यांक दिसता गी म्हळ्यार दोळ्यांक दिसना. आमकां सगळें विचारतात खंयची तुजी चर्च. आमी कितें सांगता, आमच्या दोळ्यांक दिसचें थंयसर देवाळ दोळ्यांक दिसचें, ही इगर्ज म्हजी म्हणून आमी त्या इगर्जीचें नांव एड्रेस सांगता. ओके, आमी आमच्या दोळ्यान दिसच्या इगर्जीक आमी खंय बिलोंग जाता तें सांगता. डिनॉमिनेशन वायज हांवें सांगचें जाल्यार आमी रोमन कॅथलीक म्हूण सांगता, वा दुसरे म्हणटात ऑर्थोडॉक्स म्हणटात, थोडी मार्तोमा म्हणटात, थोडी न्यू लायफ चर्च म्हणटात, थोडी एक दॅट चर्च, दीस चर्च, प्रोटेस्टंट चर्च, पेंटेकोस्टल चर्च, अशें जायते डिनॉमिनेशन वायज ती सांगतात. स्पेसिफीक जावन आमी सांगचे लोकल चर्च आमी त्या इगर्जीचें नांव सांगता. हें दोळ्यांक दिसता. हे सकड नासोवन वेचे थंयसर जावन आसा. हे डिनॉमिनेशन नांव आळवून वेता, बिल्डींग आळवून वेता, हे मनशाचें सैमातावन मनशाचें थंयसर संवसाराचें जावन आसा. हें सगळें आळवून वेता. बट चर्च ऑफ क्रायस्ट वील नॉट डिस्ट्रॉय. इट इज स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग. इट इज फॉर इटर्नल, इनविजिबल, इम्पेरिशेबल. सो आय एम द मेंबर इन दॅट चर्च. हांव त्या क्रिस्ताच्या कुडीचो सांदो, एक भावार्थी तुमकां ती जाणवाय आसाचें. आय एम द मेंबर ऑफ बॉडी ऑफ क्रायस्ट. ते एक आत्मीक आशिर्वाद जावन आसा. ते कोणाक मेळटा,
हे स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग कोणाक? कॅथलिक्सांक, प्रोटेस्टंटांक वा न्यू लायफांक गी? ह्या कोणाय की न्ही, दोज हू आर इन क्रायस्ट, जेजू क्रिस्ता थंय आसल्याक मात. इफ यू आर इन क्रायस्ट and you are belong to any churches but you are in Christ, you can experience all the spiritual blessings. आता 10 जाले गी म्हणणे. ओके, स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स 10 जाले. ओके, आनी की सोदल्यार आनी की चड आनी चड आत्मीक आशिर्वादां आमकां मेळटात. ओके, मुखल्या हप्त्यांनी आमी कितें करया म्हणल्यार आत्मीक आशिर्वादां एक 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 काण घेवन आमी नियाळ करया. आमी सर्वे काणया, सर्वे करया आमी. आनी सर्वे करता आसतना आमी जेनिसिसाक वचूंक पुरो, उगडापणाक वचूंक पुरो, मध्यान थंयसर नवो सोल्लो, पोरनो सोल्लो, साम्स पुरो वचून थंयसर वचून येता आमी. ओके, आमी खंयी वचून हांव आनी की आनी हांगाच आसा हांव आनी की वचूंक आसा. सर्वे नॉट एट बिगन, इट हॅज टू बिगन. आतां प्रारंभ जायचे तितलेंच, पूण प्रारंभारच सर्वे सोडून वचनाकात. ओके, इल्लो वेळ काण घेवन तुमी थंय बसतात जाल्यार खंडीत पवित्र आत्मो तुमकां उगडापण करून दिता, आत्मीक रितीन आमकां बोळवंत करता. ही सदां आमकां तो उगडापें करून अनुभव करूंक पवित्र आत्मो आमकां कुमो करता. आज आमी आयकल्लीं ही उतरां पसत, ह्या उतरां पसत, ही आत्मीक आशिर्वादां पसत देवाक आमी अर्गां दिवया. ह्या घडये मागया आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, तुका आमी अर्गां दिता बापा. तुवें जेजू क्रिस्ता थंय एक आत्मीक आशिर्वादां आमचे थंय ओतुल्ल्या पासून तुका हांव अर्गां दिता बापा. ही सगळ आत्मीक आशिर्वादां हर एकल्यान तेच रितीन अनुभव करीशें कर सोम्या जेजू. आत्मीक कुड्डेपण वचून दी सोम्या जेजू. हर एकल्याचे आत्मीक दोळे उक्ते जावन दीत सोम्या जेजू. जेजू क्रिस्तान आमकां दवरलें अनंत रितीचें, शाश्वत रितीची ही संपत बापा. आमी ह्या संवसारांत आसतनाच हर एकल्यांनी अनुभव करून तुजी साक्ष जावन तुज्या स्वभावांत आमी अभिवृद्धी जायशें कर सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हे सगळे मागणे आमी करता. आमेन. सगळ्यांकी प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू.